It's a wonderful day to come in the presence of God once again. Praise the Lord, church, precious and loving people of God. I bless you in the name of Jesus. Good morning and good evening, precious, precious, precious children of God. I thank God for this day because we are alive to praise the name of the Lord and to give Him the glory. We are alive to bring the word of God to you. So many people died and buried. जायतीं जाणां भाव भयणांनो मरोन काबार जालीं आसतलीं, तांकां पुल्लीं आसतलीं. तांच्या घरांनी आयज रोडणें आनी दूख आयलां आसतलें. पूण देवा कारगां देवान आमकां जिवीं दवरलां. देवाचें उतर आमच्यान आयकूंक. आयज आनीक एकदां देवानी संदी आमकां दिली देवाचें उतर तुमच्या मुखार हाडूंक आनी देवाच्या उतरांतल्यान तुमकां शिकोवंक. देवा कारगां आनी महिमान दिनमास. Heavenly Father, I thank you for this day. Thank you for this evening, O God. You made us possible to stand before you in your holy presence, O God. Loving Heavenly Father, Lord, teach us your word and strengthen us, O God. We need the bread, O God, heavenly bread, a fresh bread, daily, Master. We need, Lord, we need your touch. We need your strength, O God. We need your empowerment, O God. Strengthen our souls. Revive us, quicken us, fill us, strengthen us, Master. Oh, Holy Spirit, bless us. Oh, Holy Spirit, anoint us, anoint the hearers, anoint our tongue, our lips, our words. Your word is so anointed, O Master. I thank you that you are present here in our midst, O God. Loving Father, even as we study your word, even as I preach your word, let your word, Lord, produce fruit, O God. Oh, Father, let your word bring salvation to your people, Master, in Jesus' name. Hallelujah. Precious people of God, these days I'm continually preaching the subject called Overcomers. Hallelujah. And this evening I want to continue with the subject called Overcome Fear. Hallelujah. Overcome fear. Because today so many thousands and thousands of people are living in great fear. Hallelujah. Don't you think so? Hallelujah. A different type of fear. Hallelujah. People are possessed. So many people are possessed with the spirit of fear. And each day they live with a great fear. And I believe that this message will help you and will help you out. This message will help you out to come out of your fear. Hallelujah. And I gave the title Overcome Fear or Deliverance of Fear. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The fear is the greatest weapon of Satan. The fear is the greatest weapon of the devil. Through the fear, Satan has crippled so many people. Through fear, Satan has destroyed so many people's lives. Hallelujah. Babinano, Birant, जावन आसा एक व्हडलो दुस्मान मनशा कुडाचो. आनी सैतानान इबिरांत एक वेपन कसो, एक हथियार कशें उजार केल्लें आसा मनशा कुडाचेर. आनी बिरांते उदेशी जायत्या जाणांचें जिवीत ताणें नश्ट केल्लें आसा. And I believe this message will help you. I believe this message will help many people
Hallelujah. Because the Lord has put this message in my heart, and had put things in my heart to bring this message before you. Hallelujah. So that you will be delivered of the spirit of fear. Hallelujah. देवान म्हाका हांवें ही मॅसेज प्रिपेर करूंक नासली पूण देवान म्हाका सुचयलें आनी ह्या दिसांनी ही मॅसेज चड गरजेची म्हूण देव म्हाका दाखोवंक लागलो. कित्याक आपलो लोक बावार्थी आनी आपली मनशां आयज भिरांतेन जियेतात आनी भिरांतेन आसा. आनी हांव सत मानता ही मॅसेजी उद्देशी जायत्यांची भिरांत आयज तुमकां सोडटली आनी तुमी भिरांतेंतली जैतिवंत जातली, ओवरकमर जातली, भिरांतेंतली तुमी भायर येवंक पावतली. हालेलुया. सैतानाचें एक व्हड तें हथियार जावन आसा मनशा कोणाचेर, चर्चीचेर आनी लोकांच्या मोगाड भाव भयणाचेर, जेजूच्या भुरग्यांचेर सैतान उजार कोत्ता. तें व्हडलें हथियार म्हणल्यार भिरांत. आयज जायते ऑजरांनी लाखांनी लोक दर एका दिसा भिरांतेन जियेता. हालेलुया. Thank you, Jesus. Hallelujah. Many of time, people of God, we feel strange things happening for our lives, or a strange feeling. We feel strange things happening to us, or strange things in our body. जायते दाव आमचे कुडीनी, आमचे बॉडीन एक वेगळेंच कितें आमकां दिश्टी पडटा, अनुभव जाता. एक भिरांत सगळें बरें आसलेलें आनी सडनली एक भिरांत मनशाच्या भितर येवंक लागता. सडनली अकस्मात अशें जायते जाणांक जावंक लागता. सगळें बरें आसलें आनी चलतालें पूण सडनली भिरांत मनशाक एटॅक करूंक लागता. हालेलुया. सैतानान आयज हें हथियार उजार केल्लें आसा जायत्या जाणांचें लायफ बिगडावंक. भिरांतेन आमच्यांनी मुखार वचोंक जायना. हालेलुया. Through fear you cannot achieve the things that you want to achieve. Hallelujah. Because of fear many has been crippled by Satan. You cannot achieve the things that you want to achieve in your life because of fear. जे जिवितांत तूं भोगूंक सोदता, पडोवंक सोदता, तें पडोवंक पावना जाल्यार भिरांतेक लागून जायतीं जाणां आयज भिरांतेन जियेता. आनी स्पेशली ह्या दिसांनी आख्ख्या लोकांचेर आनी आख्ख्या राष्ट्रांचेर करोना व्हायरसाची भिरांत आयिल्ली आसा. आनी आयज गोंयांत लागून हें करोना व्हायरस पावल्लें आसा देखून आयज जायतीं तोंड पडलेलीं आसा. भायर सरोना आनी भितरूच भिरांतेन फुगार जाता आसतलीं. हांव स्वत मानता ही मॅसेज तुमकां deliver kottali. In the mighty name of Jesus, I take authority over every spirit of fear. Hallelujah. I command every fear to die and to come out of you in the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Because of coronavirus haji सगळ्यांक भिरांत आसा आनी हे भिरांतेन आयज लोक सारको कापता आनी भियेता. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Fear. Everyone has fear, something or other. Mosquito, just an example. Mosquito has a fear for the cockroach. The cockroach will bite or eat mosquito. Hallelujah. एक mosquito जोल्लेची भिरांत आसता. Mosquito has a fear for cockroach. Cockroach has a fear for lizard. Lizard has a fear of a rat. A rat has a fear of cat, and cat has a fear for dog, and dog fear for man, and man fear for snake. Hallelujah. आमी पळयता मॉस्किटो एका जोल्ल्याक भियेता, स्पायडराक भियेता, स्पायडर एके पालीक भियेता, आनी पाल एका उंदराक भियेता, उंदीर माजराक भियेता, माजोर सुण्यांक भियेता, सुणें मनशाक भियेता, मनीस सोरपाक भियेता. अशें सगळें आमी पळयता बोबिणान भिरांत ह्या संवसाराचेर पातका उदेशी भिरांत आयली. पातक करच्या आदाम जानवरांच्या मदें आसलो, वाघ आनी शिवाच्या मदें आसलो, सोरपांच्या मदें आसलो, लागून जाल्यार कांयच करूंक ताका हुकूम नासलो.
आनी ताणें जायनासलें. पूण जेन्ना आदामान पातक केलें, जानवरां लागून तांचेर विरुद्ध जाली. हालेलुया. पातक जावचे आदीं आदाम ही वागाच्या शिवाच्या गवट्याक हात घालून आसताली. पूण जेन्ना पातक जाली, ही जानवरां लागून तांचेर आक्रमण करूंक विरुद्ध जाली. हालेलुया. आनी आयज ही भिरांत सगळ्या संवसाराचेर फांकोरलेली आसा. दर एक मनीस भिरांत कसली ना कसली मनशाक भिरांत आसा. एवरी मॅन हॅज अ फियर or live in a fear for something or other. Every day, every person live in a fear. Hallelujah. Praise the Lord. That's why Bible, Jesus came into this world and he preached. He began to preach the kingdom of God. He began to drive out the kingdom of Satan, which was of fear, sickness, disease. Hallelujah. आई सगळ्यांचेर भिरांत आसा. आपूण मरत काय म्हूण, आपूण दुयेंस जायत काय म्हूण, आपल्याक एक्सिडेंट जायत काय म्हूण, आपल्याचें काजारी जिवीत बरें वचत काय वयचें ना, आपलो फुडार कितें जातलो. हालेलुया. आपलो लोन कसो फारीक जातलो, आपलो फुडाराक आपूण कोणाकोणें लगीन जातलें, आपलें काजारी जिवीत बरें वयतलें काय. हालेलुया. डायवर्स जायत काय, आपूण केन्ना सडनली मरत काय, पांय मायक असलें दुयेंसां आमकां येत काय म्हूण. सगळ्यांचेर भिरांत आनी भिरांत आसा. हालेलुया. आयज तुमची भिरांत तुमकां सोडून दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. I command in the name of Jesus, every fear will leave you. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Strange things happen to you. Sometimes you feel strange things in your body. Strange feeling suddenly comes. The strange thing suddenly you experience. वेगळेंच कितें तुजे कुडीन तुका दिश्टी पडटा, अनुभवता. कुडीन तुजे कितें तरी एक दावलेले भशेन जाता, टोपलेले भशेन जाता, सडनली भिरांत येवंक लागता. जाल्यार हें जावन आसा एक वायट आत्मो तुजेर विरुद्ध काम करता, तुजे भितर काम करता. हालेलुया. Are you living in the environment of a fear? Hallelujah. When you need to stand against the fear and paralyze the spirit of fear. तुज्या सरभोंवतणी अंतराळाचेर, तुज्या सरभोंवतणी तूं रावता त्या जाग्याचेर भिरांत आसा. भिरांत आसा, सरभोंवतणी भिरांत आसा. आयज जेजूचें रगत तुका डिलिव्हर करतलें. You'll overcome the fear in the mighty name of Jesus and through the blood of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 We lose many things in fear. Because of fear, you cannot achieve many things. You lose many things in fear. You cannot achieve the thing that you want to achieve in your life because of fear. Hallelujah. भिरांतेक लागून आमी जें आमच्या जिवितांत पडोवंक सोदता तें आमकां पडोवंक जायना. भिरांत एक व्हडलो दुस्मान जावन आसा मनशा कुडाचो. हालेलुया. Fear is the greatest enemy of mankind. You cannot achieve anything in life, but you lose many things in life because of fear. आमी वगडायता भिरांतेन जायतें कितें. Hallelujah. Fear is a killer and not the life giver. Fear is a killer and not the life giver. भिरांत आमकां जिवीत दिना, पण भिरांत आमची वर्सां मोटवी करता. Because of fear, people become weak and sick. भिरांतेन मनीस वसक जाता, भिरांतेन मनीस दुयेंस जावंक पावता, भिरांतेक लागून मनशाक जेवण लागून रुचना, मनीस सुकोन वेता. आनी सैतान असलीं हत्यारां उजार करता देवाच्या भुरग्यांचेर आनी तांकां सुकयता, मार नडयता भिरांत घालून. आनी भिरांत घातली जाल्यार सैतान जिखता आनी मनीस हारोंक लागता. पण भिरांतेक आमी नाकारलें जाल्यार, भिरांतेच्या विरुद्ध आमी उबी रावलीं जाल्यार आनी भिरांतेक आमी हारायलीं जाल्यार आनी ओवरकम जालें जाल्यार आमी हेल्दी जातलीं, आमी हील जातलीं. हालेलुया. थोड्यांक कसलींच दुयेंसां तांचे कुडीन ना, पूण ताणें दुसऱ्यांची लायफाचीं जिवितां पडयल्लीं आसा, दुसरें कोणा भाशेन सफर जावन मेल्लें आसा,
जाणटी पांय माय मेल्ली आसा आनी तो शॉक घेवन आपल्याकूय तशें जातलें म्हूण पांय माय मेला, आमचे फॅमिलीन मेल्ली आसा हे भाशेन दुयेंसांनी म्हूण ती भिरांत घेवन आपणाय दर एका दिसा ती वीक वीक जावन सुकोन मेता. तुजे कुडीन घोडे कसलें दुयेंस ना जायत, पूण तूं दुसऱ्यांक पडयता, शेजाऱ्यांक पडयता, सोयऱ्यांक पडयता, फॅमिलीक पडयता जी मरोन गेल्लीं आसा दुयेंसांनी, आनी तूं चिंता तुजें मायंड तूं एटॅक करून घेता आनी भितरल्या भितर तूं फुगार जावन सुकोन आनी तुकाच बिगडावन उडयता. भिरांत एक व्हडलो दुस्मान जावन आसा. भिरांतेन कांयच आमचें बरें जायना पूण वायट जावन वेता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. फियर इज अ डिस्ट्रॉयर एंड अ किलर, नॉट द लायफ गिवर. भिरांत जिवीत दिना, भिरांत वर्सां मोटवीं कोत्ता आनी काबार कोत्ता. हालेलुया. Fear kills your dreams, your vision, your goal. तुवें जें चिंतलेलें आसा तूं करपाक, जायते भिरांतेक लागून पास्ट फियर आपल्या जिवितान फाटीं आपूण परिक्षेक आपूण नपास जाल्लें, आपूण फेल जाल्लें, आतांय फेल जातलें म्हूण मायंड काम करूंक पावना, स्टडी करूंक पावना. भुरगीं आयज जायतीं भिरांतीन आसलेलीं भिरांतेक लागून शिकोंक लागून पावना. आपूण फेल जाल्यार आपली माय पळय आपल्याक मारता असलें शॉक घेवन भुरगीं शिकोंक पावना. आपूण नपास जालें, आपूण फेल जालें स्टडीन, आपले इस्कॉलांनी सब्जेक्टान आवय बापूय मारतलो, आपल्याक पेट्टलो म्हण ही भिरांत घेवन भुरगीं आयज जायतीं शिकोंक पावना. मोगाच्या भाव भयणांनो, आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक मोगान सांगात, मोगान ताका बांदून हाडात, तांच्या भितर भिरांत घालनाका. हालेलुया. भिरांत घातलें म्हणटा भुरगीं वचोंक जाता, भिरांत घातलें म्हणटा भुरगीं मुखार आपल्या जिवितान वचोंक पावना, आपल्या जिवितान तें कितें जातलें आनी तें जावंक पावना. घोडे तुजी भुरगीं डॉक्टर जावंक जाता, इंजिनियर जावंक जाता, व्हडले जायते शिकोंक, व्हडले बिझनेसमॅन जावंक जाता, पूण आयज जरी तर तूं कितें तांच्या भितर ओमता, घालता, भिरांत घालता जाल्यार ती कांयच करूंक पावचें ना आपल्या जिवितान. हालेलुया. थिंगा गेल्यार अशें जातलें, हांगा गेल्यार अशें जातलें, थिंगा वचनाका, हिंगा वचनाका, आमी जायते फावट बांदून दवरता आनी भुरगीं आपल्या लायफान फुडें वचोंक पावना. तांकां भिरांत घालिनाका, तांकां बावार्द दिया, जेजूच्या नांवान बावार्द दिया. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. भिरांत आमकां फेल कोत्ता. Fear is a dream killer. Hallelujah. Teacher is a भिरांत. टिचरी मारतले, माय पाय मारतले, शेजाऱ्यांची भिरांत, गाडये कोणें करून घाला आसतलें म्हण हें चिंतून जायतीं वीक जाता. भिरांत जावन आसा दुस्मान, आमचो फ्रेंड न्हय. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. फियर इन द ड्रीम्स. फियर इन कितले जाणांक भिरांकूड सपनां पडटा, भुतां दिश्टी पडटा, गवंटेक धरून फुगार कोत्ता, उंच डोंगरांत तावन पडले भशेन दिसता, कोण तुज्या फाटल्यान लागला भुतां, देंवचार लागला अशें तुका दिसता, सरपांनी तुका घांस मारलेले भशेन दिसता. आयज भिरांतेन सैतान सपनांनी न्हिदला आसतना जायते जाणांक एटॅक कोत्ता. Tonight I command, you are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. I rebuke you wicked spirit of fear. Come out of my people. Out. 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 Out, you spirit of fear. Confusion, anxiety, depression. Come out. Hey, you out. In Jesus' name. Let my people go free. In Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. सपनांनी न्हिदला आसतना तुका भिरांत कोण सपनां पडटा. यू आर डिलिवर्ड. तुजी सुटका जावं दी, तुज्या भुरग्यांची सुटका जावं दी, तुजे फॅमिलीन कोणाक वायट सपनां पडटा, गवंट्याक दोत्ता, फुगार कोत्ता, यू आर डिलिवर्ड. जीसस नेम. बी फ्री इन द नेम ऑफ जीसस. तुजी सपनां पुरी जावंक दिना,
तुवें चिंतलां तें पुरें जावंक दिना जाल्यार भिरांत. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. दुस्मानाची भिरांत. दुस्मान आपल्याक कितें वायट करीत काय म्हूण, एटॅक करीत काय म्हूण, खंय वाटेक धरून मारीत काय म्हूण. हालेलुया. Fear to go strange place, to unknown people, or particular office. Hallelujah. कोणाक एक नवो जॉब मेवता, पयस तुका वचोंक जाय, त्या जाग्यार तुका केन्ना पावोंक ना, त्या लोकांक तूं वळखना, त्या ऑफिसान तुका नवो जॉब मेवला, त्या मनशांक तूं वळखना, कितें जायत काय. Hallelujah. Fear to go unknown place, strange place, unknown people, unknown office. भिरांत, भिरांत, भिरांत. ह्या मनशांक तूं वळखना, त्या ऑफिसान तुका वचोंक जाय, न्यू जॉब मेवला, इतल्या पयस वचोंक जाय, भिरांत येता. जाणा जा, जेजू आयज आमकां आदार करूंक आयला. जेजू आमकां घटाय दिवंक आयला. जेजू आमच्या संगतान आसा. वी डोंट हॅव टू फियर बिकॉज आवर लॉर्ड इज विथ अस. आमेन. Hallelujah. Thank you, Lord. Fear losing your job. Fear how you will pay your loan. Fear whether your business will go well or you will go into losses. Hallelujah. Fear losing your job. तुझी नोकरी वसत काय, तुजो जॉब वसत काय, तुझे बिझनेस फेल जायत काय, तुवें बिझनेस घातला पळय ते, हालेलुया, इतले पयशे मोडून तुवें बिझनेस केला, ते फेल जायत काय म्हणून आयज भिरांत आसतली जायते जाणां बिझनेसमॅनांक. आय ब्लेस एवरी बिझनेसमॅन, एवरी बिझनेस, एवरी शॉप. हांव ब्लेसिंग कोत्ता सगळे बिझनेस चलयतल्यांक, जांकां भिरांत आसा. लोन कसो फारीक जातलो, कार लोन, बायक लोन. लॉकडावन जाल्लें आसा, कोरोना वायरस आयिल्लो आसा, जॉब ना, पयशे ना. फाल्यांची भिरांत, फुडाराची भिरांत. लगीन कशें जातलें, फुडार कसो जातलो, बरो न्हवरो मेवतलो, घोव मेवतलो, घोव मेवचो ना. घोव पियोन येवन मारीत काय, सोरो पियोन येवन मारीत काय, फोडीत काय, ही भिरांत. फुडाराक डायवर्स जायत काय, ही भिरांत. वेगवेगळी भिरांत मनशाक आयज वीक कोत्ता. मायंड मनशाचें चलोना. भिरांतेक लागून मायंड चलोना. आपले पयशे लॉस जायत काय, खंय इन्वेस्ट केल्ले आसा, खंयची बँकेन घातलेले आसा, ही लॉस जायत काय, असले भिरांत मनशाक काबार करता. हालेलुया. थँक यू लॉर्ड. फियर ऑफ पास्ट फेलियर. तुज्या जिवितान फाटीं चुकी जाल्ल्यो, फाटीं कांयच तुज्या जिवितान फाटल्या वर्सांनी बरें जावना. तुवें डायवर्स पळयला, तुवें रोडणें पडिला, एक सरपण पडिला, तुटलेलें, सगल्या वदां तो तुटलेलो. परीक्षेक न फेल जाला, एग्जामीनी फेल जाला, इंटरव्यूक फेल जाला. फाटल्या दिसांनी, फाटल्या वर्सांनी तो सीक जातालो, सीक जायते दोतोरांक पयशे घातला. ही भिरांत तुका आजुनूय आसा, फाल्यां पोत्तून सीक जायत काय म्हूण, फाल्यां कितें आनीक कितें वायट जायत काय म्हूण. आवय बापूय मरोन गेली अमक्याच वर्सांचेर, तूं हे भाशेन मरत काय, भाव मरोन गेला, भयण मरोन गेला, तुकाय तशें जायत काय म्हूण असली भिरांत आसा. You are delivered in Jesus' name. You are free by the power of blood of Jesus. Hallelujah. Suraba karamasi mana. Greater is He who is in us than He who is in the world. जो आमच्या भितर आसा तो ह्या संवसारान आसा ताच्या परस व्हड जावन आसा. Hallelujah. Whatever fear you have, I command it, fear to leave you. Be free and be healed. In Jesus' name. May your mind function well. In Jesus' name. जी भुरग्यांचे मायंड काम करिना, सारकें चलोना, ते हील जावंक जेजूच्या नांवान. जे भुरग्यांक शिकोवंक आयज डिफिकल्टी जाता, भिरांतेक लागून ती फ्री जातली जेजूच्या नांवान. God's Holy Spirit will visit your homes, your children, your houses in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Fear of a past failure, tomorrow's future. Fear of a drunkard husband. Hallelujah. Thank you, Jesus. Light लागून गेली जाल्यार जायते जाणांक भिरांत दिसता. लायट ना जाल्यार, लायट गेली जाल्यार काळोखान रावंक भिरांत दिसता. You are afraid, you are frightened
to be alone in the house. When there is no electric current, hallelujah. When light goes, you are frightened. Light गेली जाल्यार भिरांत दिसता. काळोख जालो जाल्यार भिरांत दिसता. एकटी रावंक भिरांत दिसता. Hallelujah. Praise the Lord. देखून जायते जाणां लायट पेटोवन न्हिदता आसतलीं. आयज भिरांतेचो आत्मो काम करता. जायत्यांच्या भितर भिरांतेचो आत्मो काम करता. रातभर लायट चालू दवरून न्हिदता आसतलीं. Hallelujah. Are you that one? I command your deliverance in Jesus' name. I command your deliverance in Jesus' name. Suraba karama mazima namaza. जायते जाणां आपले बेडशीट वयर घालून, चादरां वयर घालून, कवर करून, ब्लँकेटान आपल्याक न्हिदता आसतलीं. लायट गेली जाल्यार इतले भिरांतेन जियेता. आनी ब्लँकेट लागून वयर घातल्या उपरांत आनी पोंदाक ब्लँकेटीच्यान वचोन चादराच्या पोंदाक लागून तूं गेला आसतना भिरांत आसा तुका कोणी उखलून व्हरत काय म्हण देव जार. असले चडूय भिरांतेन जियेनाका. यू आर फ्री इन जीसस नेम. जाणां आमच्या सांगातान जेजू आसा. आमेन. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Thank you, Jesus. Fear to sleep alone in the house. Fear to be alone in the house. Fear of robbers. चोर येत काय, चोर तुका आक्रमण करीत काय, मारीत, हुंच्यान घराचे पत्रे काडून, नोये काडून आनी हुंच्यान जन्नाल्ल्यान येत काय, तुका मारीत काय, भांगार व्हरत काय, पयशे व्हरत काय, असले भिरांतेन तूं जियेता. जेजू व्हड आसा, तुज्या सांगातान आसा, तो तुका राखोंक. Hallelujah. Thank you, Jesus. Fear of falling sick. Fear thinking that you will die soon. Hallelujah. तो चड वर्सां जियोवचें ना. आपण भुरग्यापणार मरत काय, असले भिरांत आसा. जेजूच्या नांवान तूं फ्री जातलो. Fear of dogs, snakes coming to your house, inside your house, you are delivered. Hallelujah. थोड्यांक सपनांनी सुणी घास मारता, सोरप घास मारता. जेजूचें रगत घालून आमी न्हिदलीं जाल्यार आमी बरे भाशेन न्हिदतलीं आनी बरे भाशेन आमी उठतलीं आनी आमकां लांब जिवीत मेवतलें. हालेलुया. आयज असले भिरांतेन तर आमी जियेता जाल्यार आमी बेगीनूच मरत काय म्हूण, भुरग्यापणार मरत काय म्हूण, जाल्यार हांव तुमकां सांगता, तुमकां लांब जिवीत आसा. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुम्ही भुरग्यापणार मोडचे ना, पण तुम्ही लांब जिवीत जियेतले. यू विल लिव लॉंग लाईफ बिकॉज जीसस इज विथ यू. हालेलुया. Because Jesus, you have given your life for Jesus, you will live healthy, you will live strong, you will live long in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Father. That's why Bible says, we have been given the spirit of power. We have been given the spirit of power and not the fear. 2 Timothy 1:7 says, for God has not given us a spirit of fear. God has not given us a spirit. Fear is a spirit. It's a killer. Hallelujah. God gives the spirit, and that is the Holy Spirit. Satan gives a spirit. That is the spirit. Evil spirit, a bad spirit, the spirit of fear. देव दिता आत्मो, पवित्र आत्मो. सैतानूय दिता आत्मो, भिरांतेचो आत्मो, वायट आत्मो, नश्ट आत्मो, जो आमकां नश्ट करता, काबार करता. पवित्र आत्मो जो देव दिता तो आमकां घट करता. That's why Bible says, Acts chapter 1:8, and you shall receive the power. You shall receive the power. After that the Holy Ghost has come upon you. Hallelujah. तुमचेर देवून येतल्या पवित्र आत्म्या उदेशी तुम्ही बोड घेतल्यात आनी तुम्ही म्हजे गोवाय जातल्यात. आख्या संवसाराच्या कोणशाचेर, सामारियाक, गलिल्याक आनी जेरुसलेमाक आनी संवसाराच्या सगळ्या कोणशांचेर. हालेलुया. ह्या पवित्र आत्म्याचे
तुमचेर देंवन येतल्या पवित्र आत्म्या उदेशी तुम्ही बोधतल्यात आनी बोड घेतल्यात तुम्ही पदवीदार जातल्यात तुम्ही फार्मफुल जातल्या You shall receive the power after that the Holy Ghost has come upon you. And you shall be my witnesses in Samaria and in Galilee and in Judea and Jerusalem and ends of the earth. आणि मागीर तुम्ही म्हजी गवाही जातले. भिरांतेन आमच्यांनी मुखार वचोंक जायना. भिरांतेन आमच्यांनी देवाचें काम करूंक जायना. भिरांत आसतले आमच्यांनी गवाही जावंक जायना. देखून जेजू म्हणटात, do not be afraid, do not fear for those who kill the body, but fear, I tell you, to fear whom to fear. Fear him who has a power to kill the body and the soul into the hell fire. कुडीचो नाश कोत्ता तांकां भियेनाकात. पूण हांव तुमकां सांगता म्हणटा जेजू कोणाक तुमी भिवंक जाय. आत्म्याचो आनी कुडीचोय नाश करूंक पदवी आसा ताका मात भियात देवाक. जो आत्मो आनी आमची कुडी नरकान उडोवन उज्यान उडोवन आमचो भस्म करूंक पदवी आसा देवाक. सैतानाक पदवी आसा कुडीक अटॅक करूंक, आत्मो अटॅक करूंक ताका पदवी ना. हालेलुया. जरी तर आत्मो आमचो आमी देवाक दिला जाल्यार हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देव म्हणटा in the word of God says, देव म्हणटा हांवें तुमकां भिरांतेचो आत्मो दिवंक ना. हांवें तुमकां आत्मो दिला तो भिरांत उत्मोन करिना. हांवें दिला तो आत्मो पवित्र आत्मो तुमकां घट कोत्ता, तुमकां बांदून हाडटा, तुमकां स्ट्रॉंग कोत्ता. पूण सैताना कडल्यान येतलो आत्मो मनशाक भिवयता. हालेलुया. हालेलुया. आयज जायती आवय बापाय आपल्या भुरग्यांक भिवयता आसतलीं. हिंगा वचनाका, थिंगा वचनाका, हें करिनाका, तें करिनाका, तें करिनाका. टिचरी भिवयता आसतली. आनी हे भाशेन भुरगीं वीक जावंक पावता. ताका बावाड दिया, ताका बोड दिया, ताका देवाचें उतर दिया. देव सांगातान आसा म्हूण सांगात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देव आमकां दिता तो आत्मो घटायेचो, भिरांतेचो न्हय. But God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. मोगाचो आनी शांत मनाचो. That's why Proverbs chapter 29 verse 1 says, Proverbs chapter 28 verse 1 says, the wicked flee when no one pursue. The wicked flee when no one pursue. But the righteous are bold as a lion, but the righteous are bold as a lion. Hallelujah. वायट मनीस, पातकी मनीस, हालेलुया, ताच्या फाटल्यान कोणूच आसना तरी आसतना तो धांवत रावता. वायट मनीस पातके मनशाक असली भिरांत येता, पातकान जी येतल्याक असली भिरांत येता की तो मनीस धांवत रावता ताच्या फाटल्यान कोणूच फाटल्यान ताचो पाटलाव करिनासतना. हालेलुया. ताच्या फाटल्यान भिरांत येता आनी तो धांवत रावता भिरांतीन. पूण प्रामाणीक मनीस, देवाक भियेतलो मनीस, स्वतान चलतलो मनीस, देवाचो मोग करतलो मनीस एका शिवा भाशेन घट आनी मजबूत जातलो म्हणटा. हालेलुया. A righteous man will be strong as like a lion. प्रामाणीक मनीस एका शिवा परी घट आनी मजबूत जातलो, स्ट्रॉंग जातलो. The lion is the strongest animal. Hallelujah. Or a wild beast in the forest. Hallelujah. शिव जावन आसता ते एकदमच मजबूत, कोणाकूच भिये नासलेले एक जानवर. आनी ते भाशेन आमी जातलीं कोणाकूच भियेना पळय तसलीं प्रामाणीक मनशां, देवाक भियेतलीं मनशां. ती मनशां जाणा देवाचो हात आपल्याचे दीस आनी रात आसा. कसलेंच वायट आपल्याक जावचें ना. कोणाच्यानूच आपल्याक वायट करूंक जायना. कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगातान आसा, म्हजो देव म्हाका राखता. आनी हें जाणा आसलो मनीस शांत रावतलो, शांत आसतलो. हालेलुया.
पण पातकी धांवत रावतलो. ताच्या वडल्यान कोणच एण नासता, ताका भिरांत आसतली. पण प्रामाणीक मनीस गोट एका शिवा भाशेन जातलो. हालेलुया. प्रामाणीक मनशाक भिरांत आसचें ना. देवाचेर आपले दोळे दोत्ता त्या मनशाक भिरांत आसचें ना. वादळ येवं, झडमड येवं, तुफान येवं, तो मनीस शांत आसतलो जाचें मन देवाचेर आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आर यू लिव्हिंग टुडे इन अ फियर? आयज तुका कसली तरी भिरांत आसा? ही भिरांत तुका सतायता, टॉर्मेंट कोत्ता, तुजी ग्रो जावंक दिना, तुजी वाड जावंक दिना, भुरग्यांची वाड जावंक दिना. हालेलुया. भिरांत दुयेंसाची जायते दुडू म्हणलेले आसा वखदांक, मेडिसिनांक. भिरांत भिरांत भिरांत. आयज भिरांत तुमकां सोडूंक, तुमच्या भुरग्यांक, तुमच्या फॅमिलीक सोडूंक आनी तुमी गोड जावं, एका शिवा भाशेन गोड आनी मजबूत जावं. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान टू द पावर ऑफ द होली स्पिरिट, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या बोडान तुमी गोठ जावंक आनी भिरांत तुमकां सोडूंक. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. पातकी मनीस धांवत रावता, ताच्या फाटल्यान कोणच आसना. पण एक प्रामाणीक देवाक भियेतलो मनीस गोट एका शिवा भाशेन जातलो. आमेन. यू आर नॉट अलोन. लेट मी टेल यू, यू आर नॉट अलोन. योर गॉड इज विथ यू. तुम्ही एक सुरी ना, तुम्ही एकटी ना. तुजो देव तुज्या सांगातान आसा. हो देव तुज्या आनी म्हज्या सांगातान आसा. ताणें सांगला, हो संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगातान आसा. हो संवसार सोदतलो पण आपली उतरां केन्ना सोदची ना. हालेलुया. हो संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगातान आसा म्हणून जेजून सांगला. I am with you till the end of this earth, end of the world, end of the age. हो संवसार सोरोपर्यंत म्हणजे संवसार एक दीस सोंपतलो. जेजू एक दीस येतलो. हो संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगातान आसा म्हण जेजून सांगलेली बासावणी खरी जावन आसा. यू आर नॉट अलोन. आमी एकसुरी ना, आमी एकटी ना भियोंक. आमचो देव आमकां राखोंक आसा. आमचो देव आमकां सांबाळूंक आसा. आमचो देव आमच्या सांगातान रावता. Isaiah 41 verse 10 says, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Hallelujah. देव म्हणटा भियेनाका, कित्याक हांव तुज्या सांगातान आसा, तुमच्या सांगातान आसा. भियेनाका. जावं ते कोरोना व्हायरस, जावं ते मरणाची भिरांत, वो कसली भिरांत, देव म्हणटा भियेनाका, कित्याक हांव तुज्या सांगातान, तुमच्या सांगातान आसा. कित्याक? हालेलुया. तुमकां राखोंक, तुमकां सांबाळूंक. कापो नाका, उंचाबोट जायनाका म्हणटा देव. कित्याक हांव तुमचो देव. हांव तुमकां गोठाय दितलो. हांव तुमकां घट कोत्तलो. हांव तुमकां बोट दितलो. हांव तुमकां आदार कोत्तलो. हांव तुमकां हेल्प कोत्तलो म्हणटा देव. आय विल अपहोल्ड यू विथ माय रायटियस रायट हँड. हांव तुमकां म्हज्या उज्या हातान उबारून दवरतलो. हांव तुमकां म्हज्या उज्या हातान उबारून दवरतलो. जेन्ना तुमी पडटा, जेन्ना कसली पिडा येता, दुयेंस येता, हो पयशे ना, त्रासान आसता, पेद्रू भाशेन पेद्रू बुडटालो दर्यान, जेजून ताका हात घातलो आनी उबारलो. हालेलुया. जेन्ना आमी गिव अप करता तेन्ना आमचो देव आमकां वयर उबारतलो म्हणटा. हो देव आमचो हात धरून आमकां वयर उबारतलो. पेद्रू भाशेन पेद्रू बुडटालो. पेद्रू त्या उदकान दर्यान बुडटालो. जेजू त्या उदकार दर्यार चलोवन येता. हालेलुया. पेद्रू म्हणटा सायबा तूं जाल्यार म्हाकाय हुकूम दी उदकात चलोंक. जेजू म्हणटा यो. पेद्रू भायर सरता, दर्याचेर चलोंक लागता आनी दर्याक पडोवन, ओसाड्यांक पडोवन, लारांक पडोवन तो आपली नदर जेजू इल्ली काडटा आनी उदकाचेर लायता तेन्ना बुडोंक लागता. जेन्ना तो बुडटा, जेजू आपलो हात मुखार काडटा आनी ताका धरता आनी वयर काडटा. देव म्हणटा हायज तुमी बुडटा जाल्यार हांव तुमकां म्हजो उजो हात दिवन तुमकां वयर उबारतलो.
आमकां भिवची गरज ना. कितले फावट देव आमकां बायबलान सांगता भियेनाका. हो जेजू संवसारान आसतना कितले फावट आपल्या शिसांक सांगतालो फियर नॉट, भियेनाका, फकत बावाट दवरात. देव आमच्या सांगातान आसा, जेजू आमच्या मदें आसा, म्हण आमी बावाट दवरुया. हालेलुया. थँक यू जीसस. थँक यू लॉर्ड. Your time to die is not in Satan's hand, devil's hand. Your time to die is not in sickness hand. तुझो टाइम मरपाक. तुका असली भिरांत येता तूं मरत काय म्हण? हांव तुका सांगता तुमी मरची ना. तुजे दोळे जेजूचेर लायल्यात जाल्यार तुमी मरची ना. तुजो टाइम मरोंक सैतानाच्या हातान ना. तुम्ही मरोंक तुमचो टाइम दुयेंसाच्या हातान ना. तुमचो टाइम देवाच्या हातान आसा. म्हजो टाइम, तुजो टाइम मरपाचो आजून येवंक ना. आमचो टाइम आमी घोडे चिंता आसतली. दुयेंस जावन, कोरोना वायरस जावन, दुयेंस जावन, कितें जावन, एक्सिडेंट जावन मरत काय ना. आमचो टाइम दुयेंसाच्या हातान ना. आमचो टाइम मरपाचो सैतानाच्या हातान ना. एक्सिडेंटा कोणें जावचें ना. जेन्ना आमचें लायफ आमी जेजूच्या हातान घातला. Psalmist says, Psalms 31:15, Psalms 31:15, my time are in your hand. My time are in your hand. Rescue me from the hand of my enemy and from the persecutor. My time are in your hand. साल्मिस्ट म्हणटा म्हजो टाइम देवा तुज्या हातान आसा. म्हजो टाइम कसलो टाइम? मरपाचो टाइम कोणाच्या हातान आसा? कोरोना वायरस? नो. सिकनेस? नो. डिजीज? नो. द एनिमी? नो. योर टाइम इज इन गॉड्स हँड. यू विल नॉट डाय बिफोर गॉड्स टाइम. हालेलुया. That's why I want you to say with me, hallelujah, I want you to say with me, my time is not in Satan's hand. My time to die is not in sickness' hand. My time is in God's hand. Hallelujah. My life will not run according to the time and the clock of Satan. My time will run according to the clock of Jesus Christ. Hallelujah. म्हजो टाइम आजून येवंक ना. तुजो टाइम मरोचो आजून येवंक ना. भिरांतेन तूं आसा जाल्यार आयज तूं फ्री जातलें. दिस माय मॅसेज विल हेल्प यू आउट. आय बिलीव दिस मॅसेज विल हेल्प सो मेनी पीपल. तुजो मरपाचो टाइम देवाच्या हातान आसा. तुजो टाइम देवाचे घडयाळी चलतलो. तुजो टाइम देवाचे घडयाळी प्रमाणे चलतलो. तुजो टाइम सैतानाचे घडयाळी प्रमाणे चलचें ना. हालेलुया. सेड म्हणा ते भशेन म्हजो टाइम मरपाचो देवाच्या हातान आसा. हांव ह्या भुरगेपणार मरचें ना. दुयेंसांनी मरचें ना. हालेलुया. म्हजो टाइम देवाचे घडयाळीचेर चलतलो. म्हजो टाइम सैतानाचे घडयाळीचेर चलचें ना. ही विल लीव लॉंग. ही विल लीव लॉंग, व्हेरी लॉंग. तुमी बरी लायफ जियेतली. तुमी लांब जिवीत जियेतली. जेन्ना जेजूक तुमी तुमचें जिवीत दिलां जाल्यार देव तुमकां आशिर्वादी करतलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Jeremiah 29:11 says, God has a good plan for your life. Do not be afraid. God has a plan for your life. God has a good plans for your life. God has a plans for your life. देवाची बरी येवजण तुज्या जिविताक आसा. तूं मरचें ना. Let me tell you, you will not die. म्हाका सांगून दी तुमी मरचें ना. हालेलुया. देवाचे बरे प्लॅन आसा तुमच्या जिविताक. देव कितें म्हणटा? Jeremiah 29:11, for I know the thought or a plan that I think toward you. I know. देव म्हणटा हांव जाणा. I know the thought that I think toward you. तुज्या बद्दल तुज्या विशीं जे हांव चिंता पळय ते चिंतना हांव जाणा म्हणटा देव. जे तुज्या खातीर हांवें प्लॅन केल्ले आसा ते हांव जाणा. जायते पण आमी नको देवाचे प्लॅन आमच्या जिवितांत कितें आसा.
पण देव जाणा, देवान आमकां बरें फुडार केल्लो आसा. आयज कितेंय जावं, आमी घडये आयज कितें आसा पळय तशें सदांच आसचें ना. फाल्यां टुमॉरो वील बी बेटर दॅन टुडे. फाल्यां आमचो आनीक बरो दीस जातलो आयच्या परस. हालेलुया. फाल्यां परवां फुडलें वर्स, हालेलुया. आयज कितेंय जावं पण फाल्यांचो दीस सदां बरो आसतलो आमकां. आमी जर देवाक आमचें जिवीत दिलां आनी आमी देवाक वाखाणटा आनी आर्गां दिता जाल्यार टुमॉरो वील बी बेटर दॅन टुडे. आमेन. देव म्हणटा हांव जाणा जे येवजण्यो, जे प्लॅन हांवें तुमच्या खातीर केला पळय ते. कसले प्लॅन? हालेलुया. For I know the plan that I think toward you, says the Lord, thought of peace and not of evil, to give you a future and a hope. कसले प्लॅन? तुका शांती दिवपाचे प्लॅन, शांती दिवपाचे प्लॅन देव कोत्ता तुज्या खातीर. हालेलुया. वायट न्हू, आमकां वायट करूंक देव चिंतिना. आमकां बरें खातीर आमचें बरें करूंक देव चिंता. आमकां बरो फुडार दिवंक देव चिंता. देवाच्या नदरेक, देवाच्या प्लॅनान आमकां बरें देवान चिंतलेलें आसा. हालेलुया. आमकां बरें दिवंक, आमकां फुडार, आमकां बरोसो दिवंक देव चिंता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अशें समार there are so many people in the Bible, they live very long life. They had a very long life. हालेलुया. बायबलान जायते अशे मनीस आसात जाका देवान जायतीं वर्सां दिलीं. जायतीं वर्सां ते जियेले. ते देवाचे वाटेन चल्ले, देवाच्या रस्त्यान चल्ले, देवाच्या सांगातान चल्ले. आनी अशे जायते मनीस बायबलान आमी पळयता जे जायतीं वर्सां जियेले. हालेलुया. यू वॉन्ट टू लिव अ लॉंग? हाउ मेनी पीपल अमंग यू वॉन्ट टू लिव लॉंग? कितल्या जाणांक जाय तुमकां बरें जिवीत जिवंक, लांब जिवीत जिवंक? आवय मेली, बापूय मेला, भाव मेला, भयण मेला, शेजारी मेला, ते भाशेन तुका भिरांत आसा तुमकांय तशेंच जायत काय म्हूण? तुमी तशींच मरत काय म्हूण? तुमी तशी मोडचे ना. जेजूच्या हाताक हात घालून आमी चलोया. आमी मोडचे ना बेग्यान. आमचे आवय बापाय, शेजारी सोयरे, आमचे फॅमिलीन कोण मेला ते भाशेन आमी मोडचे ना. जेजूच्या हाताक हात घालून चल्ले जाल्यार. आदामांक देवान संवसाराचेर पयलो मनीस रचलेलो. God created Adam, the very first man who lived on the planet Earth. Adam and Eve. Adam lived 930 years. Genesis chapter 5 verse 4. Open your Bible, mark it, write it and read it. Genesis 5:4. Adam 930 वर्सां जियेलो. पयलो मनीस देवान ह्या संवसाराचेर रचलेलो आदाम कितलीं वर्सां जियेलो? 930 वर्सां जियेलो आदाम. 930 years Adam lived and he died. Genesis chapter 5:4. Seth, आनी एक मनीस आसा सेथ म्हूण बायबलान आमी पळयता. Genesis chapter 5 verse 8. सेथ म्हूण आनी एक मनीस आसा. Genesis chapter 5 verse 8. ह्या चॅप्टरान आमकां मेवता कितलीं वर्सां जियेलो? 912 years. 912 वर्सां जियेलो. कोण? सेथ. सेथ म्हणलेलो एक मनीस 912 वर्सां जियेलो. इनोश म्हणून आनी एक मनीस आसा बायबलान. Genesis chapter 5 verse 11. 905 years he lived and then he died. इनोश म्हणलेलो 905 वर्सां जियेलो आनी मागीर मेलो. कायनान म्हणून आनी एक मनीस 910 years जियेलो. 910 वर्सां जियेलो आनी मागीर मेलो. Genesis chapter 5 verse 14 आमी पळयता कायनान 910 वर्सां जियेलो. महालाल आनी एक मनीस आसा महालाल 895 years जियेलो. 895 वर्सां जियेलो. Genesis chapter 5 verse 17. कितलीं वर्सां? 895 895 वर्सां जियेलो. हालेलुया. जारेद म्हणून आनी एक मनीस आसा. Genesis chapter 5 verse 20. 962 वर्सां जियेलो आनी मेलो. 960
62 वर्सां जियेलो आनी मेलो. इनोक 365 वर्सां जियेलो. मेतुशेला आनी एक मनीस आसा. जेनेसिस चॅप्टर 5 वर्स 27 म्हणटा 969 वर्सां जियेलो. 969 वर्सां हो मनीस जियेलो आनी मेलो. लामेच म्हणून एक मनीस आसा. 777 वर्सां 777 देवाचो नंबर 777 वर्सां जियेलो आनी मेलो. जेनेसिस चॅप्टर 5 वर्स 31 आमकां सांगता. लामेश 777 वर्सां जियेलो. 717 वर्सां. नोवा आमी पळयता देवान संवसारान बुडटी धाडलेली. 40 दीस आनी 40 राती देवान पावस धाडलेलो. नोवा कोणें ते उलयल्लो बोट बांदून आपूण हो संवसार बुडयतलो कित्याक हें पातक वाडलेलें आसा. आपूण संवसारान 40 दीस आनी 40 राती पावस धाडून हो संवसार आपूण बुडयतलो. पूण तुका आपूण साल्वार कोत्तलो. आनी नोवान सांगलें तशेंच केलें. बोट बांदली. देवान ताका साल्वार केलो. हो कितलीं वर्सां जियेलो? 950 years. नोवान जियेलो 950 वर्सां आनी मेलो. जेनेसिस चॅप्टर 9 वर्स 29. अशें जायते मनीस आमी बायबलान पळयता. सुमार 1000 वर्सांचेर अशें ते इतलीं वर्सां ते जियोंक पावले कित्याक ते देवाच्या सांगातान चल्ले. देवाचो तांणी मोग केलो. देवान तांकां ब्लेस केलें आनी ते लांब जिवीत जियेले. आयज आमकां एक उदाहरण, आमकां एक एग्जाम्पल. आमची वर्सां वाडटलीं देवाच्या बेसांवांनी. देवाच्या वाटेन आमी चल्ले जाल्यार देव आमचेर बेसांवां धाडटलो आनी आमी बरें आसतलीं. बरें जिवीत जिवंक पावतलीं. हालेलुया, हालेलुया. हाव कॅन days can be multiplied? How can we live long? How can we live long? आमी एक लांब जिवीत कशें जिवंक जाता? कशें आमकां एक लांब जिवीत मेवतलें? एक बरें जिवीत आमकां कशें मेवतलें? Praise the Lord. भियेनाका बाबिणानो. Hallelujah. तुम्ही, you are not alone. You are not alone. Your time is not in Satan's hand, sickness' hand. Your time is in God's hand. How can we live long? Hallelujah. स्तोत्र 91 आमी वाचीत जाल्यार आमकां ब्युटिफुली सांगता देवाचें उतर. Hallelujah. Psalms 91 verse 16. Mark that. With long life I will satisfy you. Satisfy him and show him my salvation. एक लांब तुमकां जिवीत आपूण दिवन हांव तुमकां दादोशी कोत्तलो म्हणटा देव. काय देव फट मारता? देव फट मारता काय? आयज आमी लांब जिवीत जिवंक कित्याक पावना? कित्याक जाल्यार आमी पातकांत जियेता. आमी देवाच्या सांगातान जियेना. आमी पातकाच्या रस्त्यांनी जियेता. देवाचें बेसांव आमचेर ना जाल्ल्या कारणाक लागून भुरगेपणार मरोन वेता जायतीं जाणां. देव म्हणटा देवाचे प्रॉमिस, देवाचे बासावणे केन्ना चेंज जायना, बदलोना. देव म्हणटा स्वर्ग आनी संवसार बदलतलो, आपलें उतर केन्ना बदलोचें ना. With long life I will satisfy you and show you my salvation. एक बरें लांब जिवीत दिवन तुमकां आपूण दादोशी कोत्तलो आनी म्हजें तारण, म्हजें साल्वसांव हांव तुमकां दाखयतलो. काय देव फट मारता? केन्नाच जावंक शकना. हालेलुया. नंबर 1, what we must do to live long. पयली वस्त कितें आमी करूंक जाय एक लांब जिवीत आमकां मेवतलें जाल्यार? Fear of the Lord prolongs our days, prolongs our life. देवाची भिरांत धरप, भिरांतेन देवाचें चलप, देवाची भिरांत धरप. देवाची भिरांत आसता तेन्ना आमी वायट करचें ना, कोणाक वायट करचें ना, कोणाक दुखोवचें ना, चोरी करचें ना, फटींगपणां करचें ना. देवाची भिरांत आसा जाल्यार आमी वायट करचें ना. तर देवाची भिरांत आसा जाल्यार आमी शेजाऱ्यांक वायट करचें ना, कोणाक वायट करचें ना. देवाची भिरांत मनशाची वर्सां वाडयता म्हूण देवाचें उतर सांगता. देवाची भिरांत धरतल्याची वर्सां देव वाडयतलो. हालेलुया. Proverbs chapter 10 verse 27.
Proverbs chapter 10:27 म्हणटा, the fear of the Lord prolongs life, but the ear of the wicked will be shortened. The fear of the Lord prolongs life. देवाची भिरांतकी मनशाची वर्सां वाडयता आनी लांब कोत्ता. देवाची भिरांत मनशाची वर्सां, मनशाचें जिवीत लांब कोत्ता, ताचे दीस वाडयता. But the year of the wicked will be shortened. पण नोस्त्याचे, वायट मनशाचे, पातकी मनशाचे दीस उणे जाता, ताची वर्सां उणी जाता म्हणटा देव. कित्याक ताचेर बेसांव आसना. हालेलुया. देवाची भिरांत मनशाची वर्सां वाडयता. पॉइंट 1, देवाची भिरांत मनशाची वर्सां वाडयता. हालेलुया. नंबर 2, honor your parents. आमच्या आवय बापायक आमी मान सन्मान दिवप. वय आमच्या आवय बापायक आमी दुखयला आसतले एका टायमार, नको जावन, हो जाणा जावनूय तरी आसतना आमकां आजुनूय चान्स आसा बोगसोणें मागोंक देवा लागीं. आमी चुकला, आमी चुकता, आमी वसप ना न्हय. पण आमी जरी तर आमच्या आवय बापायक मान दिलो जाल्यार तितूनय बेसांव आसता. देवाचें उतर तें. देव म्हणटा Ephesians chapter 6 verse 2 verse 3, honor your father and your mother. This is the first commandment with a promise that it may go well with you and that you may live long in the land. Amen. तुझ्या आवय बापायक मान सन्मान दी. तुझ्या आवय बापायक रिस्पेक्ट दी. तुझ्या आवय बापायक खालतें जा. तुझ्या आवय बापायक मान दी म्हणटा देव. हो पयलो कायदो जावन आसा. आवय बापायक मान दिवप हो पयलो कायदो. ज्या वरवीं ज्या उद्देशी तुजें सगळें बरें जातलें म्हणटा. ज्या वरवीं तुजें सगळें बरें जातलें, सगळें बरें चलतलें आनी तूं हे पृथ्वीचेर एक लांब जिवीत भोगूंक पावतलो. तूं हे पृथ्वीचेर एक लांब जिवीत तुका मेळोंक पावतलें. हालेलुया. नंबर 1, फियर द लॉर्ड. पयलो म्हणजे देव. देवाक भियोंक. देवाक भियेता ताची वर्सां देव वाडयता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सगळ्याचेंच तशें जावंक घडये जावचें ना जायत. पूण आयज घडये जाय तो देवाचो मोग कोत्ता कोणूय. जाय तो देवाचो मोग कोत्ता आनी देवाक नाका जरी तो ताणें ह्या संवसारान व्हडवडे काडलेले, त्रास काडलेले जाल्यार देव त्या मनशाक स्वर्गार व्हरता. बरे मनशाक व्हरता जायते फावट. भुरगेपणीर व्हरता. कित्याक देवाक नाका ताणें ह्या संवसारान त्रास काडलेले. हो स्वर्गाक ताका आनी कितें बरें देव दिवंक सोदता. स्वर्गाक देवाक तो जावं आसतलो स्वर्गार. ताका आनी स्वर्गार कामां आसतलें. देखून बऱ्या मनशाक जायते फावट देव व्हरता आपल्या कामा खातीर स्वर्गार. पूण चडशें देवाक आमी भियोनल्या कारणान ताची वर्सां वाडटा संवसाराचेर. आवय बापायक आपल्या मान दिल्ल्याची वर्सां वाडटा ह्या संवसाराचेर. हालेलुया. नंबर 2. नंबर 3, वॉक इन द वे ऑफ द लॉर्ड. देवाचे वाटेन चलप मनशाची वर्सां वाडयता. Deuteronomy chapter 5 verse 33, you shall walk in all the way that the Lord your God has commanded you, that you may live and that it may go well with you, and that you may live long in the land that you shall possess. Hallelujah. देवान आदल्या करारान त्या लोकांक सांगलेलें, भासावणी दिल्ली. देवाच्या मनशांक कोणें ते उलयल्लो आनी देवान सांगलेलें, तुमी देवाचे वाटेन चलत जाल्यार यू शॅल वॉक इन द वे ऑफ द लॉर्ड. देवाचे वाटेन चलत जाल्यार हालेलुया. वे ऑफ द लॉर्ड युअर गॉड. तुमच्या देवाचे वाटेन चलत जाल्यार आनी ताचे प्रॉमीस, ताचे कमांडमेंट, ताचे कायदे, ताच्यो आज्ञा सांबाळल्यो जाल्यार हालेलुया. हालेलुया. तुज्या जिवितान सगळें कितें बरें वयतलें म्हणटा देव. तुज्या जिवितान सगळें बरें वयतलें देवाच्यो आज्ञा तुवें सांबाळल्यो जाल्यार आनी तूं एक लांब जिवीत जियेतलो ह्या संवसाराचेर आनी जायतीं बेसांवां जोडून घेतलो म्हणटा देव. ह्या संवसाराचेर तूं जायतीं बेसांवां जोडून घेतलो
देवाचे वाटेन चलप आमची वर्सां वाडयता. देवाच्या कायद्याचेर, देवाच्या उतराचेर चलप, देवाच्या नेमाचेर, आज्ञाचेर चलप, देव सांगता तें करप आमची वर्सां वाडयतली आनी आमकां ह्या संवसाराचेर, ह्या पृथ्वीचेर ब्लेस करतली. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. चवथे पॉइंट नंबर 4, आमची वर्सां कशी वाडटा. गार्ड your tongue from evil speaking and negative speaking. वायट उलोवपांतली आमी आमचें तोंड सांबाळूंक जाय, कंट्रोल करूंक जाय. वायट उलोवप आमची जीब गाडी मारूंक, वायट उलोवप आमची जीब आमी कंट्रोलाचेर हाडूंक जाय. आमची जीब, जो मनीस आपली जीब सांबाळटा तो ह्या संवसाराचेर लांब जिवंक पावता. हालेलुया. आमी गाडी मारप, बुरशें उलोवप, आमच्या तोंडांतल्यान आमी आमकांच डिस्ट्रॉय करपाची उतरां काडलीं जाल्यार आमी डिस्ट्रॉय जातलीं. 1 Peter chapter 3 verse 10. For whoever desire to love life and see good days, let him keep his tongue from evil and his lips from speaking deceit. कोणूय आपले जिविताचो मोग कोत्ता जाल्यार, कोणूय आपल्याचो मोग कोत्ता जाल्यार आनी बरे दीस पळोवंक सोदता जाल्यार ताणें आपली जीब सांबाळची, ताणें आपली जीब, आपलें तोंड सांबाळचें. हालेलुया. ताणें वायट उलोवपाचें, फटींगपण उलोवपाचें, हितूंतलें आपली जीब सांबाळची. हें तोंड आमकां जायते वेळार पातकान घालता. ह्या तोंडाक आमकां वायट उलोवंक येता, गाडी मारूंक येता, बुरशीं उतरां येता उलोवपाक, वो आमी आमकांच शिराप घालता. जायते जाण अशें आसतले, भुरग्यांक शिराप घालता. वय, भुरग्यांक शिराप घालता. जावंक नासलें जाल्यार बरें आसलें म्हणून, वो जावंक नासलो जाल्यार बरो आसलो, हें जावंक नासलें जाल्यार बरें, पाडपणो, मरण असो, कोणान असो, वो आपल्याकूच मनीस शिराप घालता. मेल्यार बरो म्हणून बोबिणांनी असलीं आमी उतरां उलयलेलीं सैतानाक चान्स पडटा. आमच्या तोंडार, आमच्या उतरांचेर मरण आनी जिवीत आमच्या उतरांनी आसा. Proverbs chapter 18 verse 20-21 म्हणटा. हालेलुया. आमच्या तोंडाचेर, आमच्या उतरांनी आमी उलयता पळय तशें जावंक पावता. आमी कितेंय उलयता, आमी बरें उलयलें जाल्यार बरें जातलें, आमी वायट उलयलें वायट जाता. बरें उतर देव दोत्ता, वायट उतर सैतान दोत्ता. आमी वायट उलयलें तें सैतान घेता, रोखडोच सैतान रावता. आमी वायट पाडपणो म्हटलें, रोखडोच सैतान तें उतर दोत्ता, कॅच करता आनी तें उतर घडोवंक लागता. तें घडोवन हाडूंक तो प्रयत्न करता. पूण आमी जर आमचेर बेसांव घातलीं, म्हज्या भुरग्यांचेर बेसांव पडला, म्हजीं भुरगीं बरीं शिकता, म्हज्या जिवितांत सगळें बरें जाता, आय एम ब्लेस्ड, आय एम हॅपी, अशें आमी म्हटलें जाल्यार आमचें सगळें बरें जातलें. आमी जायते वेळार वायट उलयता, पाडपणो म्हणून आमी भुरग्यांक शिराप घालता, आमी आमकां शिराप घालता. हालेलुया. आमी आमकां डिस्ट्रॉय करता, आमी आमकांच मारून उडयता आनी अशीं भाव भयणान आमची वर्सां मोटवीं जावंक पावता. हालेलुया. आमी जर म्हटलें जाल्यार हे भशेन हांव ह्या वर्सां मरतलों, हांव ह्या वर्सां मरतलें, हांव मरतलों ह्या वर्सां, म्हाका दिसता हांव मरतलोंच, हांव दुयेंस जातलोंच, ह्या वर्सा शिवाय म्हाका कितें तरी जातलें, कितें तरी म्हणजे म्हाका वायट जातलें अशें म्हाका दिसता. अशें आमी उलयलें जाल्यार, बिझनेस आसा म्हणजे कांयच बिझनेस चलना, म्हणजे बिझनेस चलना, कांयच म्हाका गिरायक जायना, कांयच म्हाका बिझनेस जायना, कांयच म्हाका धंदो म्हणजे चलना, अशें म्हणत रावलें तें उतर सैतान दोत्ता आनी घडोवन हाडटा. पूण आमचें चलना बिझनेस, आमी अशें म्हणया म्हजें बिझनेस बरें चलता, हांव हॅप्पी आसा, म्हज्या हातांत बरे पयशे येता, म्हजें सगळें बरें जालां, हांव खुशाल आसा, अशें म्हटलें जाल्यार देव तें उतर दोत्ता आनी तें घडोवन हाडटा. हालेलुया. आमी जर म्हटलें जाल्यार हांव 50 वर्सां जिवंक पावचो ना, हांव मरतलो शिवर, भाव भयणानो खऱ्यांनीच तो मरतलो. आमच्या उतरांनी मरण आनी जिवीत आसा. देखून देव कितें म्हणटा आमकां, कोणें जरी तर आपल्या जिविताचो मोग कोत्ता जाल्यार,
आपलो मोग कोत्ता जाल्यार आनी आपली जीब सांबाळटा जाल्यार हालेलुया. whoever desire to love life, जो आपल्या जिविताचो मोग कोत्ता आनी आवडेता एक बरें जिवीत, बरे दीस पडोवंक सोदता, ताणें आपली जीब सांबाळची म्हणटा, आपले वोंट सांबाळचे. सगळें फटींगपण उलोवपाचो, वायट उलोवपाचो, फटींगपण उलोवपाचो आनी त्या मनशाक लांब जिवीत मेळोंक पावता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. 1 2 3 4 number 5. Hallelujah. Point 5. Blessing of God keeps us alive. देवाचें बेसांव आमकां जिवीत दवरता. देवाचें बेसांव आमकां लांब जिवितान व्हरता. हालेलुया. Psalms 37 verse 22-23. For those blessed by him shall inherit the earth. For those blessed by him shall inherit the earth, but those who curse by him shall be cut off. Hallelujah. जांकां देव ब्लेस कोत्ता, जांचे देवाचें बेसांव आसा आनी जांकां देव ब्लेस कोत्ता, ती ह्या संवसारांत बरें भोगूंक पावता. तांची वर्सां लांब जाता. पूण जांकां देव श्रापीत कोत्ता, जांकां देव श्राप घालता, तांचें जिवीत मोटवें जाता, काबार जावन वयता. देव बेश्टो कोणाचेर श्राप घालिना, न्हय म्हण देव बेश्टो कोणाचेर बेसांव घालिना. आमचे कर्तूब पडोवन देव आमकां बेसांव घालता, आमचे कर्तूब पडोवन देव आमचे श्राप घालता. पूण जाचे देवान बेसांव घातला ती ब्लेस जाता आनी हो संवसार तांचो जाता. संवसारांतलें बरें तांकां मेळोंक लागता, ती भोगूंक लागता. पण जाचेर देव श्राप घालता ती अर्दें जिवीतूय आपलें भोगूंक पावना. अर्दें आपलें जिवीत काबार जावन ताचें वयता. हालेलुया. The step of a good man are ordered by the Lord and he delight in his way. प्रामाणीक मनशाची पावलां देंपां पावलां देव राखता. ओ देव कोत्ता तयार, देव ऑर्डर कोत्ता, ताका ऑर्डर घालता. हालेलुया. जायते फावट अशें जाता देवाचो मोग कोत्तले मनीस, समज आमी वयता खंय थिंगा एक्सिडेंट जावपाचो आसलो, त्या वेळार हांव भायर सरपाचो आसलो. हालेलुया. ते वाटेन हांव वयचो आसलो, पूण देव म्हाका त्या वेळार थिंगा व्हरोना आनी खंय हांव वयता, दुसरे वाटेन वयता. आनी मागीर आमकां काय कोण येता, हांव वचपाचो आसलो ते वाटेन एक्सिडेंट जालो. हालेलुया. देव ताचो मोग कोत्तल्याची पावलां ऑर्डर कोत्ता, ऑर्डरीन घालता. तांची पावलां देव चलोवन वता आनी हे भाशेन देव राखता आपल्याचो मोग कोत्तल्याक. देवाचे दोळे तांचेर आसता, तांची वर्सां लांब जाता ह्या संवसाराचेर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. Those who blessed by him shall inherit the earth. हो संवसार तांचो जातलो जांचेर देव बेसांव घालता. पूण जांकां देव श्राप घालता ताची वर्सां ती भोगूंक पावना, ती काबार जावन वयता. प्रामाणीक मनशाची, बऱ्या मनशाची पावलां देव मांडटा. हालेलुया. आनी ही डिलायट इन हीज वे. आनी देव खुशाल जाता तांच्या दर एका स्टेपान आनी तांच्या कामाचेर. प्रेज द लॉर्ड. आमी पयले जायते जाण कोणा भाशेन लांब जिवीत जियेले. भाव भयणानो, भिरांत आमकां काबार कोत्ता. आयज भिरांतेन न्हू, आमी भावार्थान जिवया, आमी मोच्चे ना म्हणून जाणा जावया. आमकां लांब जिवीत आसा. आमचो टायम सैतानाच्या हातान ना, दुयेंसाच्या हातान ना. आमचो टायम देवाच्या हातान आसा. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी ह्या वेळार मागणी करूया. थँक यू जीसस. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. सुराबाक्रमौ समनमासा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ruba zamanama samanama samanama. Barindurumu zamanama samanama samanama samanamasa. Rabandurubu zamanama samanama sokorubu zamanamasa. Riba zika lama zeka maza. Ai sogli biran bai sotoli Jesu Christaच्या नावान. आई सगळी भिरांत
सगळी भिरांत हालेलुया बाय सरोनी जेजूच्या नावान सगळी भिरांत सगळे आकांत सगळे फुगासाव बाय सरोनी जेजूच्या नावान हालेलुया आयज भिरांतेन जेतली आयज डिलिव्हर जावनी जेजू क्रिस्ताच्या नावान I hold the blood of Jesus Christ against every devices of destruction of Satan in Jesus name. I cancel every plans of Satan, every plans of a funeral and death upon your life, upon my people. I shall not die but live and declare the work of the Lord to the power in the name of Jesus. Roboza karaboza mando robo zikanamoza mando robo zikalabaza. I command miracles. I command healing. Let it flow in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, I declare that no weapon formed against my people shall stand or prosper, and every tongue that rises against my people, I condemn it in the name of Jesus. To the power of blood of Jesus, to the power of blood of Jesus, to the power of blood of Jesus. Every demon, every spirit of fear, I command you. The fear is the spirit. Fear is the spirit. That's why Bible say God has not given us the spirit of fear, but the power, love and sound mind. Power, love and sound mind. Tonight, this evening, I stand against every devices of destruction upon your life, upon my people. I bring whole Goa under the blood covering. I speak healing upon your people, my God. I rebuke the coronavirus, every infection, virus die, every virus, those who are, Lord, Father, those who are sick and weak, I pray transformation. Hallelujah. Those who are infected, Lord, I pray, let your power go through their body. Let your power touch them. Let your power touch them. Let your power touch them. Let your power heal them, my God. In Jesus' name, oh God. Oh, hallelujah. Rabo Zahitara. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Be healed in your body. Be healed in your body. Baloze kalabase, baloze ko ralaboze. Touch the screen. You'll feel the electric current. Hallelujah, coming in your bodies right now. In the mighty name of Jesus. Touch the screen. Begin to experience the healing power of God. Begin to experience the power of God. The power of God will come into your body. Power of God will flow through your body. In the mighty name of Jesus, I release finance. I release miracles. I release healing in Jesus' name. Every depression, I break your hold. Every power of fear, I break your hold. In Jesus' mighty name. In Jesus' name. Every spirit of fear come out. I command every spirit of fear come out of my people. Your time to die is not in coronavirus hand, any sickness hand, accident hand, Satan's hand. Your time will not run according to the clock of Satan. Your time will run according to the time of Jesus Christ. According to the clock of Jesus Christ, I declare you shall not die but live and declare the work of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Basokorobo Rahondorobo Zahida Barondorobo Sikamo Sahinama. Hallelujah. Potanle Gude Baisotole. Potanle gude baisotole, fibroid and tumor and cyst and potanle dvesa, they heal gottalo. Power of God will touch you, people of God. Power of God will touch you, people of God. Begin to receive your healing. The cancer osani deva, mudaktan on the cancer osani deva. Sogle birand, monnachi birand asa. Monnachi birana sadi uitoli deva te canceran morot kai mun deva I birat asa kosle pidechi birana asa te birana bai sotoli Jesus Christacha navan. Hallelujah. Raboze kalamase taraboze kanamosa mando robo be delivered and set free from every fear.
Be delivered and set free from every fear. Be delivered and set free from every fear, from every negative thoughts, every fearful dreams. I attack you in Jesus name. सगळे बिरांकुळ स्वप्न जेजूच्या नावान तुटोनी, सगळे सरप, सगळे विचू, सगळे वाईट आत्मे, सगळे भूतांचो पावर तुमकां स्वप्नांनी दिश्टी पडटले. सगळे पावर तुटोनी, सगळे ब्लॅक मॅजिक, सगळे विचक्राफ्ट, सगळे गाडयेपण तुटोनी जेजूच्या नावान. माझा माझा माझी काजा गाडयेपणा सरमोंटणे असल्या कारणाक लागून तुमच्या वातावरणाचेर वाईट वाईट स्वप्नां पडटा, बुरशी स्वप्नां पडटा, सेक्शुअल स्वप्नां पडटा. You are delivered in Jesus name. रुबा सामाना बामा स्वप्नां बिरांकुळ स्वप्नां पडटा. You are free. स्वप्नांनी सरप दिसता, तुम्ही मोडटा बुडटा अशें दिसता. You are free. Jesus name. I crippled the power of fear in Jesus name. The Lord is with you. देव आमच्या संगतान आसा हे आमी जाणा जावया. Hallelujah. Rabu Zamada Karaba. Begin to thank God who has comforted us on all sides. आमी देवाक आर्गां दिवया, ज्या देवान आमकां सगळ्या वतान आमकां उर्बा दिला, घटाय दिला, कम्फर्ट दिला. आपल्या उतरांतल्यान देव आमकां बांदून हाडटा, आमकां कम्फर्ट करता. सर्गीच्या बापा तुका आमी दिन वाचता, सर्गीच्या बापा तुका आमी दिन वाखाणटा. देवा, देवाचो देव तूं, देवाचो देव तूं, सगळ्याचो देव तूं, सगळ्या राष्ट्राचो देव तूं. देवा, तुवें ह्या संवसाराची बुनयाद घातला, तुवें संवसार तुज्या उतरांनी घडोवन हाडला. देवा, तूंच तो सुरवातेक आसलेलो, तूंच तो सुरवात, त्या संवसाराची सुरवात केल्लो तूंच तो देव. आनी तुकाच अधिकार आनी पदवी आसा ह्या संवसाराचेर राज करूंक आनी हो संवसार सोंपोवंक. आमी देवाक आर्गां दिवया, ज्या देवान आमकां सगळ्या वदान राखण दिला. देवा, हे सगळे म्हजे व्हिवर्स आसतले युट्यूबाचेर पळयतले, तांकां तूं राखण दितलोय. देवा, तांकां तूं राखतलोय. देवा, तांकां सांबाळटलोय, तांच्या भुरग्यांक, तांच्या बिझनेसांक, तांचे सगळें तूं राखतलोय. तुज्या रक्तान, तुजे वेंगेन, तुज्या पाकट्यांनी तांकां तूं राखतलो. देवा, कोणाकूच दुनिया कोरोना व्हायरस जावन आमची भाव बिणां ही मोडची ना. देवा, आयज इन्फेक्टेड जाल्ले तूं ताका क्युअर करून भायर हाडटलो. देवा, Father, I rebuke it, that coronavirus infection that is spreading in Goa, in the name of Jesus, to the power of blood of Jesus. ह्या गोंयान इल्ल्या दुनिया पोत्तून वचोंदी. देवा, नाच जावन वचोंदी, ही भिरांत आयिल्ली वचोंदी. देवा, गांवां गांवांनी भिरांत आयिल्ली आसा, सगळ्या गोंयकारांचेर भिरांत आयिल्ली आसा, की इंडियेचेर आख्ख्या वर्ल्डाचेर ही भिरांत वचोंदी. Let it go back to the pit of hell in Jesus name, from wherever it has come, to the power of blood of Jesus. Hallelujah. Rabo Zikamoza Ramonda Rida Bozekede. You are protected with the blood of Jesus. I seal you, I soak you, I mark you, and I cover you with the blood of Jesus. Through the blood of Jesus, let every tumor die, every HIV die, every cancer die, every infection die, every virus of disease, let it die in Jesus' name. I rebuke it. You are free. You are free. तुमची भुरगी फ्री जावं. Jesus' name. तुमचे सगळें बरें चलोंक हांव मागतां जेजूच्या नांवान. राबोसा हिता लाबोसा. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, to the power, in the name of Jesus, to the authority of the name of Jesus, to the authority of the blood of Jesus, I declare, Satan, you are bound, you are paralyzed, you have no authority over my people in Jesus' name. Let every virus be uprooted, every tree of sickness, non-achievement, every Lord, powers of darkness, let it be uprooted in Jesus' name. Every curse be uprooted. The blessing of the Lord prolongs the days, but the curse of the Lord that shorten, cut off the lives. सगळे शिराप आसतना देवा काड, शिराप आसलेलो घरांचेर, लोकांचेर तुज्या आनी ताका लांब जिवीत दी. देवा, हे भिरांतली ती सुटोवन दी, हे भिरांतेन जियेतली. देवा, ती आयज फ्री जावं दी जेजूच्या नांवान.
refuse to fear. In the name of Jesus, I refuse to fear. Soglani munat. I refuse to fear. Somebody shout and say, I refuse to fear. I refuse to die. In the name of Jesus, I'm not going to die, but live for the glory of Jesus Christ, my Lord, my God, my Master. How beyonchana. How beyond nakarta. Moje dorega paulani. माझे पावलां आखडी पडचे ना, रॉंग पडचे ना, म्हाका कितेंच वायट जावंक म्हणत. म्हजी पावलां सारक्या रस्त्यांनी मार्गांनी पडटलीं. हालेलुया. आनी म्हजें सगळें बरें जातलें. कांयच म्हाका वायट जावचें ना, केन्ना एक्सिडेंट जावचें ना, म्हजीं वर्सां उणी जावचें ना, म्हाका लांब जिवीत आसा म्हणत. हांव लांब जिवीत जियेतलें, म्हजीं भुरगीं लांब जिवीत जियेतलीं म्हणत. आनी लांब जिवीत जोडून घेयात जेजूच्या नांवान. हालेलुया. I refuse to fear. हांव भियेना, हांव भियोवचें ना. बिझनेसाक लागून भियोवचें ना. भुरगीं फेल जायत म्हणून भियोवचें ना. म्हजें काम वचत म्हणून हांव भियोवचें ना. म्हज्या बिझनेसान हांव लॉस जायत म्हणून भियोवचें ना. मालोजे खालाबोजे केदे दे. ज्या जाग्यार हांव केन्ना पावना थिंगा वचोंक हांव भियोवचें ना. प्रामाणीक मनीस एका शिवा परी गोड जातलो म्हणटा. आमी गोड जातलीं, आमी भियोन आसतना वयतलीं. गोड जातलीं, भियोन नासतना आमी रावतलीं देवाच्या पावरान. कित्याक देव दिता तो आत्मा भिरांतेचो न्हय, पूण गोठायेचो आनी बळाचो. हालेलुया. मोगाचो आनी शांत मनाचो. पूण सैतान दिता तो आत्मा भिरांतेचो आनी भिरांतेन मनशांक दवरता आनी काबार कोत्ता आनी डिस्ट्रॉय कोत्ता. हालेलुया. राखोबोजा मासो खोरोबोजा. म्हाका लांब वर्सां आसा, म्हाका लांब वर्सां आसा म्हणात. हे भाशेन तुमी म्हणात हे मागणें आनी तुमचें ब्लेसिंग जोडून घेयात. Hallelujah. Hallelujah. Say, spirit of fear, you have no authority, no power over my life. भिरांतेच्या आत्म्या तुका मोजेर अधिकार आनी पदवी ना. भिरांतेच्या आत्म्या हांव तुका हुकूम घालता. Come out of my people. Come out of my people. Come out of my people. Leave my people in the name of Jesus. सोड म्हज्या लोकांक, सोड म्हज्या भुरग्यांक, सोड म्हज्या लोकांक. सगळे भिरांतेचे आत्मे सोड. आयच्या दिसांत हांव ती भियोवचें ना. आयच्या दिसाक हांव तुमकां भिरांकूट सपनां पडचें ना. तुमकां भिरांत सपनां पडटा जाल्यार तुमी आयज ओवरकमर जातलीं. Let us be the overcomer. Let us overcome fear through the faith. Hallelujah. Faith in the word of God. Faith in God. Faith in the promises of God. भिरांतेक तावन बावडतान या. काडोकांत तावन उजवाडान या. सैतानाक तावन देवाक या. हालेलुया. भिरांतेचो होल्ड, भिरांतेचो कब्जो तुमच्या वयल्यान तुणटो दी. भिरांतेचो पावर तुमच्या वयल्यान तुणटो दी. तुमी कित्याकच भियोवचे ना, कित्याकूच तुमी हुस्के काडचे ना. हो देव तुमच्या सांगतान आसतलो. हालेलुया. राबू साखा मासा बालिंदो रमनमासा हिदामा. तुजे तकलेर हात दवरात. म्हजे तकली बरी चलतली, म्हजें मायंड बरें चलतलें. म्हाका बरीं सपनां पडटलीं. भिरांतीची सपनां पडचें ना. म्हाका बरीं सपनां पडटलीं. म्हाका नरकाची सपनां पडचें ना. काय तुका भिरांत आसा तूं नरकान वयतली म्हूण. हालेलुया. असली भिरांत तुका आसा काय तुवें अनपार्डनेबल पातक केला, केन्ना भोगसतो ना तसलें पातक केलां आसतलें काय अशी भिरांत आसा तुका? नरकान वसत काय आपूण अशी भिरांत आसा तुका? ओ रॅप्चर जेन्ना जेजू येतलो आपल्या लोकांक व्हरोंक स्वर्गार, तेन्ना तुका हिंगा सोडटलो काय? असली भिरांत आसा तुका? Fear of missing the rapture. You are delivered in the name of Jesus to the power of the blood of Jesus. You are free. Fear of losing rapture. You are free. Jesus' name. Spirit of fear will not work, will not function in you. तोकले रात दोरा जेजूचे रोगोत लाया. ब्लेस केलें उदक तुमकां दिल्लें आसतलें, तेल दिल्लें आसतलें, तेकलेक लायात आनी जेजू म्हणून जेजूक उलो मारून सुशेगाद न्हिदा. देवाचें उतर सांगता तुमी बरे भाशेन न्हिदतलीं आनी बरे भाशेन सकाळीं उठतलीं. आमकां वायट सपनां पडोंक जायना. आमकां भिरांकूळ सपनां केन्ना पडचें ना.
जेन्ना जेजूचें रगत आमी आमचे तकलेक लायलें जाल्यार आमी स्वर्गार भोंवून येतलीं. हालेलुया. जायते जाणांक सपनांनी सैतान भोंवयता. हांव नको तांचो आत्मा भोंवयता, तेंचे मायंड भोंवयता, तांचे मायंड भोंवता, घुंवता फिरता, दर्यान बुडटा, बांयन पडला, दोंगराचेर आसा, रानान आसा. अशी जाय तेजे मायंडाचेर कब्जा केला, तकलेर कब्जा केला सैतानान. तेजे मायंड फिरता, भोंवता रातचें, भिरांत तेची वस्तू पडयता. यू आर फ्री, फ्री, फ्री in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free by the power of the name of Jesus. तुझो हात तुमच्या हड्ड्यात दवरा. You are free, you are free, you are free, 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 free. तुमचो हात तुमच्या कानाचेर दवरा. तुमच्या कानांनी ही उतरां वचों दी, देवाचो पावर वचों दी, आनी भितर आसलें तुमचें कितें वायट तें तुटून भायर येवं दी जेजूच्या नांवान. रुबा खामा बाबा बाबा बाबा. तुम न्हिल्ला आसतना तुमकां आयकोंक येता, कसलें कसलें आयकोंक येता. कोण तुमकां उलो मारता, तुमकां नांव घेवन उलो मारता. जेजूच्या नांवान कट इट ऑफ. फ्री. तुमकां कसलेंच वायट आयकोंक येवचें ना. दोळ्यांचेर हात दवरात, लांब सुस्कार घेयात, नाका घातल्यात. देवाचें प्रेझेन्स, देवाचो पवित्र आत्म्याचो वास तुमच्या भितर पावों दी. तकलेचेर हात दवरात, दोळ्यांचेर, नाकाचेर वास येवं दी भितर पवित्र आत्म्याचो. आनी भितर कितें आसलें भायर येवं दी. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान फ्री जातलीं तुमी, फ्री जातलीं. हालेलुया. होली वॉटर तुमकां आसतलें. घरांनी अशें उडयात, शिंपडायात, बेडीचेर उडयात, सगळ्याक शिंपडायात. हे म्हाजें हुकूम तुमकां. देवाचो म्हाका देव इन्स्पायर करता तें तुमकां सांगता. ही मॅसेज पावतली तुमकां. हे घरान तुमच्या कोण आयकता तांकां सांगता, घरांनी उदक शिंपडाया, होली वॉटर शिंपडाया. तुमच्या घरान कितें वायट वत मेळिल्लें आसा ह्या दिसांनी, ते वायरस करून भिरांतीचे वत मेळिल्ले आसा ते वयतले. पाद्रीशेरपणाचेर वत मेळिल्ले आसा ते वयतले. गरीबकायेचे श्राप वत मेळिल्ले आसा ते वयतले. पवित्र उदक शिंपडाया घरांनी, होली वॉटर उडया, शिंपडाया सगळ्याक. फ्री, फ्री, फ्री इन जीसस मायटी नेम. आनीकूय जायतें कितें सांगपाचें आसा पूण तें लांब जातलें. इतल्यानूच पुरो करता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. बिगीन टू रिसीव युअर हिलींग एंड ब्लेसिंग इन जीसस मायटी नेम. आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.